मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. दरेक गांव मिरयता आपलें गांवकारपण, दरेक गांव मिरयता आपलें खाशेलेपण. गांवांतल्यो ह्योच खास गजाली आमी घेवन आयल्या खास तुमचे खातीर. गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज आसा कोलवाळे. कोलवाळे गांवचें खाशेलपण आमकां सांगतात रामदास केळकर. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. नमस्कार, हांव रामदास केळकर, लेखक आनी शिक्षक. म्हजो गांव कोलवाळ. ह्या गांवांत कोळी लोकांची वस्ती चड आसा म्हणून तें नांव आसूंक जाय. रस्त्या खातीर जरी तो कुशीक पडलो आसत पूण एक वेळार म्हजो गांव जो कोलवाळ बार्देशांतलो शेवटालो गांव हो प्रसिद्ध आसलो तो हांगासरल्या 1940 सालच्या श्रीराम मंदिराक लागून, आनी तो कोळी लोकांनीच बांदलेलो. तशेंच एक वेळचो तो हायवे आशिल्लो. आमच्या गांवांत शापोरा न्हंय आसा जी महाराष्ट्रान येता. ह्या न्हंयचेर खूब वर्सां पयलीं फेरीबोट तशेंच होडयां आसतालीं जी प्रवाशा खातीर यो वच करतालीं. फुडें हीच न्हंय कामुर्ली शिवोली करीत अरेबियन समुद्राक मेळटा. पावसान ह्या न्हंयचें रूप बदलतालें, उदक वाडटालें. तें वाडलें की वांगडा कितें येत तें सांगूं जायनाशिल्लें. लाकडां तर येतालींच, खेरीज गोरवां देखीत व्हांवून येतालीं. कांय धाडशी कोळी लोक हीं लाकडां धरपाक ते पळोवपाक भिरांत दिसताली. पण ह्या वाड्या वयल्या उदकाक और म्हणपाचें उपरांत धरण जालें आनी हें और येवपाचें बंद जालें. आमकां भुरग्यांक उदक येवप हें कौतुकाचें आनी वेळ वचपाचें बरें साधन आशिल्लें. आतां न्हंयेन उदक येना पूण रेंव काडटले येतात, ते चोरयां येतात. ह्या न्हंयेन आदीं बऱ्या पैकी नुस्तें मेळटालें. ह्या गांवच्यो मुड्डोश्यो तर लोकप्रिय. ते घेवपाक पयसुल्ल्यान लोक येताले. ज्या जागेन ते येताले ताका तारीर म्हणटात, आजुनूय म्हणटात. आतां थंय शुकशुकाट आसा, जितो मूस लेगीत ना. ह्या हायवेक लागून तर ही बाजू सामकी ओसाड जाल्या. श्रीराम मंदिरान विंगड विंगडी उत्सव जातात, पूण हातूंतलो रामनम उत्सवाचो दबाजो. आदी पासून तो चलता, गुडी पाडव्या सावन रामनमी मेरेन. ह्या मंदिरांत 9 किर्तनां जातात. हें किर्तन करपाक राष्ट्रीय पातळी वयले तशेंच हेर किर्तनकार लेगीत पाविल्ले आसात. 9 किर्तनां एकाच किर्तनकाराची आतां चड याद उरली ती नरसोबावाडीचें किर्तन सूर्य म्हणून फामाद आसलें कैलासवादी दत्तदास गागबोआ. तांणी आपलो असो आयकपी वर्ग तयार केल्लो. न्हंयच्या आलतडी मोटर बस टॅक्सी स्टँड आशिल्ल्या कारणान लोकांची एकूच गर्दी दिसताली. पेडणे जावं महाराष्ट्रान वचपाच्या सगळ्या लोकांक कोलवाळ चुकोवपाक मेळनाशिल्लें. मागीर त्या न्हंयचेर बेली पूल किंवा तात्पुरतो तयार करून दवरलो आनी ल्हव ल्हव म्हज्या गांवचें म्हत्व उणें जावपाक लागलें. हांवें श्रीराम मंदिराचो उल्लेख केला. त्या मंदिराक लाल कृष्ण अडवाणीन भेट दिल्ली. तशेंच आतांचो कडेगांच अभिनेतो अमिताभ बच्चन ह्या मंदिराक फक्त भेटूच तेणी दिवंक ना, तर ताच्या पयल्या सिनेमाचें शूटिंग हांगा जाल्लें तें करपाक आयिल्लो. आनी तो ताचो पयलोच सिनेमा आशिल्ल्या कारणान 7 हिंदुस्तानी अशें ताचें नांव म्हाज्या लक्षांत आसा. तेन्नाचे लोकप्रिय दिग्दर्शक के.ए. अब्बास ताचे निर्माते आशिल्ले. ताच्या उपरांत प्रेम मंदन हो राजेश खन्ना
रेखाचो सिनेमा हांगासर ह्या गांवांत शूट जालो. ह्या गांवाच्या शिमेर पोर्तुगीजांनी एक ल्हानसो किल्लो बांदिल्लो. वर्स आशिल्लें 1681. पोर्तुगीजान मराठ्यांच्या भिरांत आशिल्ली तेंच्या पासून संरक्षण मेळचें म्हूण बांदिल्लो खंय. 1739 सालांत मराठ्यांनी तो घेतलो. परत तोच 1741 सालांत पोर्तुगीजांनी घेतलो. थंय तांचो मनीस रावतालो. पूण शिवाजीक ताच्या हेरांनी सांगलें की त्या गांवचे लोक चाडयो करतात आनी हांगासरल्या चर्चीन लिपून रावता म्हूण. हें कळ्ळ्या वांगडा शिवाजी आयलो. तो लिपून बशिल्ल्या लोकांक सोदपाक चर्चीन गेलो. ही चर्च 400 वर्सांची आसा आनी ताची भाविकांनी ह्या निमतान एक स्मरणिका लेगीत 2दा काडल्या. एकदां 100 वर्सां जालीं म्हण आनी दुसरे खेपो 400 वर्सां जालीं म्हण. ह्या गांवांत चडशे कोळी लोक आसात. ताच्या उपरांत क्रिश्चन लोक रावतात पूण ते विंगड विंगड वाड्यार. तेच्या वाड्याक तेंकून राय म्हणून ह्या गांवचो वाडो आसा. ताका मुशीर अशें म्हणटा. थंयची घरां तुमकां व्हड दिसतलीं. ह्या वाठारांत खंय पुरू राजा रावतालो अशें सांगतात. खंयचीच चर्च म्हणली की फेस्त हें आयलेंच. RCC चर्च जी 400 वर्सांची आसा तांच्यांनी लेगीत आयतारचें फेस्त करपाचें थारायलें. पूण तें माय म्हयन्यान. वांगडा फुटबॉल मॅच नाजाल्यार तियात्र हो जातालो. ह्या तियात्राचे खाशेली गजाल म्हळ्यार एक हिंदू बरोवपी स्वखुशीन तें सगळें करतालो. काशिनाथ गडेकर ताचें नांव. ताचें तियात्र आशिल्लें आनी ह्या तियात्रांचो चडशे स्थानीक कलाकारूच येतालो. एक वेवसायीक कलाकार ताका हाडचो पडटालो. हो ताचो नेम तो गेल्या उपरांत मोडलो. आतां कोणूय तियात्र सादर करपाक चडशे तयार जायना. ह्या दिसा चडशे क्रिस्तांव भाव भयणी नवे कपडे घालून चर्चीन येताले. आजुनूय येतात. फेस्ताक 1-2 खेळण्याचीं दुकानां आसात. तशें मिठाईचें दुकान लेगीत आसता. हो म्हयनो गरमीचो आशिल्ल्या कारणान बस करून मुद्दाम कळंगूट वचपाची तयारी प्रत्येक वर्सा तरणाटे करताले. पण हालींच्या दिसांनी तें जायना. भोवतेक गांवांनी हिंदू लोक आशिल्ल्या कारणान मांड हो आसतात. ह्या मांडाचेर बायलां राती जागयतात. ती पदां म्हणटात. हाका धालो गितां म्हणटात. आमच्या गांवांत लेगीत असो मांड आसा. आजुनूय थंय धालो परंपरा सुरू आसात. पदां म्हणपी बायलां उणी जाल्यात. आतां तरूण भुरग्यांनी तांची सुवात घेतल्या. ह्या वेळार एकल्याचेर भार येतलो. तो गेल्या उपरांत हो भार उणो जालो. गांवचे सगळे जाण ह्या मांडार शेवटाल्या दिसा पावतात आनी प्रसाद म्हणून खोबऱ्याचो कुडको घेतात. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज आमी आयकता कोलवाळे ह्या गांवा बद्दल. गांवा विशीं आमकां म्हायती दितात रामदास केळकर. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. ह्या गांवांत जे व्हड मनीस जावन गेले तातूंत प्रोफेसर बेलार्मिनो लोबो जे कवी मानाचे आसले तांचें नांव घेवचेंच पडटालें. तांच्यांनी त्या वेळार 1927 सालांत सेंट डिटा ह्या शाळेचेर रोपटें लायलें. हातूंत शिकप घेतिल्ले जायते जाण कोण दोतोर जाले, कोण इंजिनियर जाले, प्राध्यापक, शिक्षक, वकील जाले, प्राचार्य देखीत जाले, मुख्याध्यापक जाले. ताचो हिशोबूच करूं नजो. ते एक उत्तम कवी आशिल्ले आनी तांचो काव्य झेलोद लेगीत प्रसिद्ध जाला. ताज्या उपरांत तांची गोवा राज्य शिक्षक पुरस्कारान सन्मानीत केल्ली धूव फिलोमिना फेर्नांडीस, ताचो यजमान फाउस्त ही दोगांय बरी शिकयतालीं. ताच्या उपरांत आमी विसूंक जायना ते पद्मश्री मेळोवपी समाजसेवक आनी संवसारांतले एक बरे फॅशन डिझायनर वेंडल रॉड्रिक्स.
हाच्या खातीर नामनेच्यो सिने अभिनेत्री ह्या गांवांत रावपाक आयल्यो. तांच्या पर्यावरणा खातीर व्हड नांव आसा. जेन्ना हमरास्तो तयार जाल्लो तेन्ना ह्या वावरा खातीर आमुल्यांनी म्हणटा थंय पोर्तुगीज काळा सावन लायिल्लीं आंब्याचीं झाडां जी हजारांनी लोकांक सावळी फळ दिताली ती मारूं नाकात म्हणून लोकां भितर जागृताय त्या वेंडेलान हाडली. इतकेंच न्हय तर आपली पद्मश्री पुरस्कार लेगीत फाटीं घेवचो म्हूण सरकाराक लागीं तेणी विनंती केली. पूण तो गेल्या उपरांत ती झाडागिरी नश्ट जाली आनी हमरस्तो तयार जालो. एकनाथ साळकर हो पयलो खेळगडी जो गोंय संघान पावल्लो. ताच्या उपरांत तेचे चुलत भाव जे आसले आनी सख्या भावांनी चित्रपट काडलो. उदय आनी वासुदेव साळकर ताचें नांव. वासुदेव केळकर हो एक निवृत्त सरकारी शाळेंतले मुख्याध्यापक आनी ज्योतिशी आशिल्ले. ताचे चले जे शिक्षक आशिल्ले तांचो एक चलो मनोहर सांखळेच्या प्रोग्रेस शाळेचो मुख्याध्यापक. तर हांव रामदास केळकर एमपीटींतली नोकरी सोडून मांद्र्या पावलो. एका उच्च माध्यमिकांत शिक्षक जालो आनी त्या उच्च माध्यमिकाचो प्राचार्य लेगीत जालो. म्हाका राज्य शिक्षक पुरस्कारान लेगीत सन्मानीत केलो. नवनाथ नेरुळकर हो सद्या मडगांव आसा. तो सेंट विद्यार्थी आनी गांवचो सुपुत्र. बऱ्यापैकी लेखक आनी सरकारी शाळेंतलो मुख्याध्यापक आशिल्लो. स्टेट बँकेचो माजी अधिकारी कृष्णा भोसले, खेळगडी रामचंद्र पेडणेकर, तशेंच बँकेन काम करपी विठ्ठल चोडणकर हे आमच्यान ना तरी पूण बऱ्यापैकी वावरपी आसले. गांवांत पयलींच नवहिंद वाचनालय सुरू करपी नाशिकेत खोर्जवकर हेका आमी विसरूंक शकचे ना. ह्या ज्या सुवातेर शेतां आसा त्या भागाक कोणेवाडो म्हणून वळखतात. ह्या वाड्यार चडशे भंडारी लोकांची वस्ती आसा. 3 बैलांच्यो गाडयो ह्या वाड्यार आशिल्ल्यो. कुमारवाड ह्या नांवा वयल्यान कुमारची घरां आसूंक जाय. थंयची माती लेगीत वेगळी आसा. त्याच वाड्याचेर ब्राह्मणाची तळी म्हणून वळखपी व्हड तळी आजुनूय आसा. हांगा वाड्या वयले गणपती विसर्जीत करतात. हें उदक नितळ दवरपाक ताचे धडपड करपी ह्या वाड्याचो प्रतिनिधी श्री रितेश वाळकणकर तशेंच हेर युवक हांचें लेगीत योगदान आसा. शेतां भाता वांगडा काजूचें पीक लेगीत येतालें. हाचो निरो वा रस पिवपाक गर्दी जाताली. दुर्दैवान चडशा सुवातीचेर घरां जाल्ल्या कारणान आतां काजूचें पीक उणें जालां. शेताचें सुद्दां थंय घरां जावं ना पूण तें उणें जावपाची कारणां वेगळीं आसात. एक म्हळ्यार नवी पिळगी कश्टाचें काम करपाक तयार ना. तशेंच जायत्या जाणांक नोकरी लागल्या आनी काम करपी शेतान जे आसले ते उरूंक ना. तसो वेवसाय परवडना म्हणून देखील कारणां सांगूं येता. पोरू राजाचो उल्लेख वयर येयल्लो. तो खंय एलेक्झांडर राजा कडेन झूज दिल्ली. तो खंय हांगा रावल्लो. हाची खूण म्हळ्यार राय वाड्यान आलिशान जीं घरां आसात ती तेची खूण म्हणून येता. ह्या खेरीज हांगा बुद्धाची मूर्त फादर हेनरी हांगा मेळ्ळी जी ताणें मुंबयच्या संग्रहालयांत दवरली. हाच्या वयल्यान हांगा बुद्ध धर्माचो लेगीत प्रसार जाल्लो अशें म्हणूं येता. त्या शिवाय फ्रेंच लेखक आबे फारिया जो हिप्नोटिझम किंवा मोहिनी विद्ये खातीर लोकप्रिय आशिल्लो ताचो व्हड पुतळो पणजे लेगीत आसा. ताचे वडील ह्या गांवचे. तांचें घर लेगीत कोलवाळ आशिल्लें. तर असो म्हजो गांव. आतां एक न्हय तर 3 इंग्लीश शिकोवपी शाळा सुरू जाल्यात. पूण नवो हायवे जालो, रेंवेचो धंदो सुरू जालो, बांदकाम सुरू जालें आनी गांवाचें रुपच बदललें. आदल्या तेंपार कोणी वाड्यान
स्थानिक कारागीर मेळटाले. दामोदर, दत्ताराम, नकुळ, बाली अशी तांची नांवां आसली. कोलवाचें मंदीर लेगीत तेंच्यांनी उबारलां. पूण ते गेले आनी कारागीर कोण उरूंक ना. मागीर गरजे खातीर भायल्या लोकांक आफोवचें पडलें. केंस कर्तनालय हाच्या खातीर लेगीत भायल्या लोकांक अवलंबून रावचें पडलें. ना म्हटलें तरी स्थानीक एक दोग जाण जरूर आसा, पण ताच्या उपरांत हें काम करपी कोण तयार जावचे ना. तीच गत कपडे शिंवणाऱ्यांची. दादले टेलर उरूंकूच ना. सगळे जाण रेडीमेड कपडे घेवपाक शहरान वतात. बायलां मात स्थानीक टेलर कोण आसा हाची बारीक चवकशी करतात आनी तेंच्या कडल्यान शिवून घेतात. तर म्हजो असो हो सोबीत कोलवाळ गांव. त्या गांवाक तुमी मुजरत भेट दिवची. जरी अमरस्त्यान तुमी वयतात तरी मुद्दाम येवचें पडटलें. तशी सोय सरकारान केल्ली आसा. देव बरें. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज आमी वळख करून घेतली कोलवाळे गांवची. ही वळख आमकां करून दिताले रामदास केळकर. गांव आनी हांव. संकल्पना उषा योगराज नायक. निर्मिती पालो डॉ. साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी संजय पुनाळेकर आनी दामोदर आटलेकर. गांव आनी हांव ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गांवामदीं खास नांव, गांव रे म्हजो गांव. सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव.